एक सांगूंक सोदता आयज आमचो गोवा स्टेटहूड डे आनी हे आमकां मर्रा पंचायतीन गिफ्ट दिला. हो आमकां डिस्ट्रक्शनाचो गिफ्ट आमच्या लोकांक दिला. मार्रा पंचायतीन लोकांक दिला तो. आनी पयलीं आमचे न्हंयो तिणी पिड्यार केल्या, थिंगासर कन्स्ट्रक्शन सगळें केलां थिंगासर. आनी आतां हिंगासर येयल्या शेतां फिलिंग केलां थिंगासर. सो हांव मागता तेंच्या कडेन बाबा मातशें स्क्रू घालून व लूज आसा म्हाका टायट करा आनी हिंगासरले काडा. गांव नितोल गांव म्हणटा हांवूय नितोल आसा. हे पळय सगळो घाण केल्या ती न्हंयो पिड्यार केल्या, दोंगर पिड्यार केल्या. कितें उरलां आनी नश्ट जावपाचें आसा आतां. एमआरएफ शेड आमची सध्या बंद आहा दिसता ती. लेबर दवरल्या न्हिदोंक आनी सगळे हांगा ट्रान्सफर केल्या. नमस्कार, हांव आयज पिलेन आहा आमच्या गांवान आनी ते दिसा हांवें हो इशू हायलायट केलेलो पळय कशें ते डॅब्रीज घालून शेतां पुरयता पळय ते. आनी आयज परतून हांव येयला हांगासर आमच्या गोंयच्या लोकांक सगळ्या दाखोवपाक. आनी हे आमचे हो रोड आमचो हांगासर आमचो एंट्रन्स विलेज पिलेनाचो. आनी एंट्रन्सार पळय तेणी आतां हाडून हांगासर डस्टबिनां दवरल्या, गार्बेज बीन दवरल्या तेंच्यांनी ते हांगासर हाडून. आनी हांगासर सारक्यो घाणी पडल्या. हे 28 तेंच्यांनी हाडून हांगासर गार्बेज बीन दवरल्या हांगासर विलेज पंचायत पिलेन मार्रा. हे कितें म्हणून दाखोवंक सोदता आमचो गांव सारको पाड म्हणून दाखोवंक सोदता काय बरो आमचो ब्युटी आहा गांवची. अशी डस्टबीन हे गार्बेज बीन्स धरून कशें ते हें करता ते पळय नाशाडी करून उडयता पळय ती गांवांची. आनी अशें हे गार्बेज बीन जशें रस्त्यार येवप म्हणजे आमची कॅरिंग कॅपेसिटी पळय आहा आमची विलेजीची ती कळटा की आमकां आनी हें ना. हें सगळें उफेन आतां वयर येयला, रस्त्यार येयला, रस्त्या सायडीक. हे पळय बिल्डिंगे बांदून बांदून मेगा प्रोजेक्ट बांदून बांदून हे पळय हे आतां हे पळोवंक मेवता आमकां. आनी पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदीन कितें सांगता सगल्यो विलेजी म्हणटा आपण रुरल अर्बो करूंक सोदता. हे पळय हे अर्बो ह्यो घाणी घेवपाच्यो म्युनिसिपालिटी एरियान आहा कळ्ळें दिसता आमी. हे पळय हांगासर हे गांवान आमी भितर सरतना पळय हो फुडले तो सांगतलो. म्हजें नांव ब्रुनो डिसुजा. हांव शेतकार. म्हजें शेत गार्बेज सायट्सान 20 मिटर पयस आसा आनी हेजो सर्वे नंबर आहा 104/10. पंचायत एका वद्दान म्हणटा लोकांनी शेतां करा, सारे वांटान बी वांटान आपणांचो फोटो शॉप हे करता, एडवर्टायज करता. पूण दुसऱ्या वद्दांनी हांगा घाण करता. तेजे कुशीक गार्बेज घातल्या आनी लँड फिलिंग केला. हांगा 30 तरी धोबे आहा. सॉर्टिंग आनी स्टोरेज करतात 28 तारीख सान. आनी फाल्यां बुट्टी येतगोच कितें जातले सगळो कचरो आमच्या दाराशीन पावतले. आनी हांगा सगळे ट्रेडिशनल 100 वर्सां मायज घरां आसा, सगळ्यांक एफेक्ट जातले. कचरो मागीर कोण काडटलो? पंचायत हात वयर काडटले की इट इज नेचर्स एक्ट, वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल. बट पंचायत बिकम्स डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल. आमी हेजे फुडें पंचायतीचेर कंप्लेंट करतले टू ऑल द कन्सर्न डिपार्टमेंट्स की हे घाणी करता म्हणून पंचायत. हांव सांगूंक सोदता इतलेंच बाबा ते गोंयकार आनी ते बांदोडकार पळय ते फॅमिली राज पंचायत चलयता. बाबा म्हाका दिसता तुमकां लोक घरांत धाडचे ना, आतां डेफिनेटली लोक तुमकां जेलीन धाडटले. कित्याक हें पळय तुमी शेतां पळय लोकांची पाड करून हिंगासर हें केलां. हें बाबा नेचर, मादर नेचर मरे, मादर नेचरा कडेन झगडो नाका. मातशी तरी तकली उजार करा. आमी तुमच्या कडेन झगडना, आमी तुमकां फकत तुमचो रस्तो दाखयता बाबा तुमी वायट केलां म्हणून. हें पळय शेतांनी तुमी हें गार्बेज हें करून हें ब्युटिफिकेशन हें तुमी मार्रा पिलेनाचें ब्युटिफिकेशन म्हणून ही गार्बेज दाखयता लोकांक. हो सगळो लोक मरे हायवेचो लोक मरे हिंगासर कितल्योच गाडयो येता मरे हिंगासर एवरीडे कितलो लोक हें करता. आनी हें पळय तुमी धोबे हाडून हिंगा दवरल्या, हे तुमच्या घरा कडेन व्हरोन दवरल्यार अदीक बरें म्हाका दिसता. बाबा एक जागो करा मरे तेका गार्बेज हें घालपाक, एक जागो करा. एक कोणशाक हूंय दोंगराच्या हूंय कोणशाक हें करा मरे, रस्त्यार न्हू. हे कोण ब्रूत मनीस पळय, हांव नोको ती सरपंच आहा ती ब्रूत वो कोणें ते आयडियर कोणें दिल्या पळय ती हें करपाक हाडपाक हिंगासर आनी हिंगासर दवरपाक. बाबा हिंगा दवर नाका. हे तुमी मार्रा पिलेनाचे पळय इतलो सोबीत गांव आसलो आनी इतलो सुंदर आनी हें सुशील गांव आसलो, तितून पिड्यार करिनाका. जेन्ना आमच्या भावान सांगलें की अशें जाता आनी आमचो भाव शेतकार हिंगासर आहा, तेणें सांगलें शेतान दवरला
आनी फाल्यां तर पावस तर सुबेज पडलो आनी स्टार्टींग ऑलरेडी पावस सुबेज पडटा आनी पावस तर हे येयलो हिंगा नॉट ओन्ली आमी म्हणटा कितें रस्त्यार निजते येतली हे फावटी गार्बेज येतली आनी पेन्नान प्रेजेंट लोकांक हो म्हाका दिसता सरपंचाचो प्रेजेंट लोकांक हो गार्बेज सो इतलीच म्हाजी उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकार मागता सरपंचा कडेन बाबा हे हिंगासरले काडा कित्याक हे लोकांक तुमी वायट हें हाडटा हे इट्स अ डिस्ट्रॅक्शन फॉर पिलेन आनी हे लोकांक दाखयनाका गार्बेज सोगल्याक आहा पूण रस्त्यार कोण आपणाच्या घरांतली गार्बेज व्हरोन दारा मुखार दवरिना सो हे पंचायतीच्या फुडल्यान तुमी दवरला आनी लोकांची घरां शेतां आहा शेतांतले काडा आनी दोंगरार वय पळय मेवता थिंगा व्हरोन दवरा दोंगरार दवरपाची ना ती दोंगरार पळोवंक वयशी सगळे दोंगरार हे पळय लेबर आहा इंडस्ट्रियल इस्टेटान कामाक वयता ते ग्रामसभेक पासून हांवें हो इश्यू काडलेलो ते बॅगां भरता बियरीच्यो बाटल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी दोंगरायल्यान शॉर्टकट मारून ते पिलेन इंडस्ट्रीन वयता आनी सगळे ते वाटेक उडयता कचरो सगळो आख्खो आमचो दोंगर सारको गार्बेजीन भरलेलो आसा हांवें रेजोल्युशन पासून घातलेलें की इंडस्ट्री मिनिस्टर पळय आहा तेका आमची पिलेन इंडस्ट्रीक सर भोंवतणी दुरीक घाल म्हणून व्हडलें आतां ते खंय पावला ते नोको तेणी रेजोल्युशन तेका सब केलेलें आमच्या पिलेन पंचायतीन पूण आजून तर तेजो कांय निकाल येवंक ना आनी ही डस्टबिनां हांगासरली काडूंक जाय तेंच्यांनी ही काडून पळय बिल्डरांचे पळय प्रोजेक्ट आहा तेंच्या दुर्गान धरपाची ही डस्टबिनां बेगीचे बेगीन हांव म्हणटा ही डस्टबिनां काडा हिंगासरली आनी मार्रा पिलेनांक ही गार्बेज पिलेन म्हणून नांव दिनाका आनी जे भावान आमच्या सांगला की पिलेन ते वयता तेन्ना हांव म्हणटा दुरीक बांदच्या पयले कॅमेरा घाला कॅमेरा घायल्यार गोमले कोण उडयता पळय तो कॅमेराक तर सुबेज पयशे पडना आनी तुमच्या कडेन तर इतले पयशे आहा म्हणटा गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंट म्हणटा वयता थिंगा कॅमेरा लायता म्हणटा पूण कॅमेरा लायल्यारूच जायना ते फंक्शन जावपाक जाय सो हांव मागता तेंच्या कडेन दुरीक बांदच्या पयले आमच्या हिंगा इंडस्ट्रियल एरियान वयता थिंगा आनी बरें तो म्हणटा तें सारकें सगळ्या गार्बेज उडयलेली आसता ती सो कॅमेरा घाला आनी कॅमेरा घायल्या उपरांत तुमकां गमतलें हांव उडयतां ओ तूं उडयता पळय तो आनी हें कितें बीजेपी सरकाराचें स्वच्छ भारत हें स्वच्छ भारत कशें दिसता तुमकां येता वयता त्या लोकांक हांगा पळय आतां गाणी पडल्या हांगासर हांगा गार्बेज स्टोर करता पळय ते गार्बेज बीन हांगा धरून हें कितें हें नाका जाल्लें सारकें देव बरें करूं म्हणटा आयकली नॉन बायोडिग्रेडेबल कचरो उडयता आनी ऑर्गेनिकूय कचरो उडयता फाल्यां गाणयो जातल्यो पंचायत फकत 100 मिटर लांब आसा हांगासान तिंका दिश्टी पडना एप्लिकेशन ऑफ मायंड ना पंचायत मेंबराक खूंय गार्बेज करपाचे लो लेवल पॅडी फिल्डर घालता आनी हांगा ती घरां आसा तिंका एफेक्ट जातले फाल्यां आउटब्रेक ऑफ डिजीज जातले कोण रिस्पॉन्सिबल फाल्यां कम्युनिकेबल डिजीज जातले मागीर हांगासर 100 मिटराचेर बस स्टॉप सुद्दां आहा कितें सांगपाचें दिसता हेचेर हांगा लोक येता स्टुडंट्स येता कामाक वचपी लोक येता आनी पंचायतीन देसन लोक येता हांगासान तांकां वास पळय हांगासर कितलो वास स्प्रेड जाला तो पळय हांकां मातूय गिन्यान ना हे पळय कशें हाडून हांगासर दवरता पळय ते तांकां व्हडली इन्स्ट्रक्शनां कोण दिता गार्बेज डंप करपा खातीर एक MRF शेड म्हणून कितें तरी आसता पंचायत तुमच्या हितून ना तशी MRF शेड आमची सद्या पावन आहा दिसता ती लेबर दवरल्या न्हिदोंक आनी सगळे हांगा ट्रान्सफर केल्या MRF शेडीन लेबर न्हिदपाक होय दवरल्या लेबर न्हिदता ते हॉल बांदतात तेजे प्रोजेक्टाचे लेबर न्हिदता ते आनी सगळे हांगा हाडला एक सांगूंक सोदता आयज आमचो गोवा स्टेटहूड डे आनी हें आमकां मार्रा पंचायतीन गिफ्ट दिला हो आमकां डिस्ट्रॅक्शनाचो गिफ्ट आमच्या लोकांक दिला मार्रा पंचायतीन लोकांक दिला तो आनी पयलीं आमचे न्हंयो तेणी पिड्यार केल्या थिंगासर कन्स्ट्रक्शन सगळें केलां थिंगासर आनी आतां हिंगासर येयल्या शेतां फिलींग केलां थिंगासर सो हांव मागता तेंच्या कडेन बाबा मातशे स्क्रू घालून वो लूज आहा तो मातसो टायट करा आनी हिंगासरले काडा आनी आमकां डिस्ट्रॅक्शन दिनाका तुमी देव बरें करूं म्हणटा आयकलें म्हणून 2 उतरां हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां आतां रुरल अर्बो म्हणटा पंचायत मिनिस्टर भोवन तो सांगता गांव पळय आहा आमचे ग्रामीण गांव ते आपण अर्बो केल्ले ही घाण हाडून हे पळय आमचे गांवान दोत्ता हे सारकी ही रस्त्या सायडीक आमचे पिलेन गांवान हे बंद जावपाक जाय हेजेर निशेध मारता हांव आमचो गांव नितोल गांव म्हणटा हूंय नितोल आसा हें पळय सगळो घाण केल्या ती कचरो इट शूड बी नोन एज गार्बेज विलेज वयर सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा हें गार्बेज आहा
न्हंयो पिड्यार केल्या, दोंगर पिड्यार केल्या, कितें उरलां आनी नश्ट जावपाचें आसा आतां.